इतले जोर अचानक जर मोडला जाल्यार जातले वयतले खंय. ह्या फॅमिलीचो हे लायव्हलीहुडाचो प्रश्न. डेमोलिश जर गेलो न्हू समज जाल्यार गोरवांचो मेन प्रश्न ते वयतली खंय. बिचोले लाके ह्या गांवांत आमी आसा आतां. सध्या कोणा ना कोणाचो लायव्हलीहुडाचो प्रॉब्लम जालोलो आसा. तो म्हणजे एक मूळ गोंयकार जे हांगासर लाके गांवांत बिचोली हांगासर रावता. तेन्ना आमी पळयत जाल्यार तेंचो एक गोठो तुमकां दिश्टी पडटा. हो एक गोठो आतां सध्या एक नवी कमिटी फॉर्म जालेली आसा कोमली जातान. सो तेंच्यांनी एक कोर्टान वचून ऑर्डर काडली, कोर्टान ऑर्डर दिली आनी कोर्टान ऑर्डर दिले उपरांत हे आनी एक 4-5 दिसांनी हे मोडपाचें आसा. ते जे आमचे पळयत जाल्यार नारायण टाटे ह्या फॅमिलीचो हे लायव्हलीहुडाचो प्रश्न. ते सगळी फॅमिली ह्या दुधाचो वेवसाय, दुधाचो धंदो आहा तेजे वेवसायाचेर डिपेंड आशिल्ली. आतां तेंचेर पळयत जाल्यार तेंच्या कडेन 30 गायो आनी 20 म्हशी आसा. आनी ह्या हितून पळयत जाल्यार ते आतां जेन्ना हे मोडपाक येतले, हे मोडटले तेन्ना तेंचो एक व्हडलो प्रश्न आहा जे खंय दवरतले हे सगळे हांकां. सो तेंच्या कडेन आनी एक असो प्रश्न पडलो आतां एक खंय जागा ना जाल्यार हे विकून आमकां खंय ना खंय कामाक वचचें पडटलें अशें टाटे फॅमिलीन आमकां सांगिल्लें आसा. खूब ते भावूक जाले हे गोठो पळोवन. हो गोठो आज आनी कालचो न्हू, गेले 3 पिढयो ह्या गोठ्याचेर तेंचे सगळे लालन पोशण जायत आसात. आतां दिवचे आमकां ही तसो दवरचो आनी हें करचें. नाजाल्यार इतके मोडले जाल्यार वयतली खंय, आमी अचानक खंय वयतले. आतां एक 100 वर्सां आमी जावचे पयलींचो गोठो तो, तेचेरूच आमचो वेवसाय हे जाला. तितून ते मोठे जाले आनी इतले जोर अचानक जर मोडला जाल्यार जातले खंय, वयतले खंय. मात खंय ना खंय सरकारूय म्हणटा की आमी पशुपालनूय करूंक जाय आनी रेंजन दिवपाचें आमच्या कितें तुमी ते मागता सरकारा कडेन. पशुपालन हें करपाचें, हें करपाचें. तुमी हेल्प मागता. हय प्रॉब्लम खंय येयलो तुमकां कोमली दादान तुमचो प्रॉब्लेम आमकां पुण्य दादानूच दे. प्रॉब्लम? इतकी वर्सां येवंक ना आत्तां ह्याच वर्सां. ते आमची आजी असताना त्याचे पहिली बांधला तो. आजी दांडगी असताना, भुरगी असताना. आतां 3 पिढयो जाल्यो म्हणटा. हय तर 3 पिढयो सोंपल्यो तेन्ना. तेन्ना कितल्यो गायो आसल्यो तुमच्या कडेन? तेन्ना गायो थोड्यो आसल्यो, सगळ्यो म्हशी आसल्यो. म्हशी आसल्यो, म्हशी धंदो आनी गायन ते थोड्यो थोड्यो आसल्यो. आतां आसा न्हू गायो आमच्यो. हे आतां तुमचो सगळो वेवसाय हेचेरूच आसलो? हय हय तेचेर पोट भरता. आतां हे सगळे भुरग्यांक तुमी ल्हानांतलो व्हड हेच गोठ्याचे वेवसाय धंदे करून धंदे करून हां हां. आतां तुमी सरकारा कडेन कितें मागता? सरकार मागता कितें आमचे दवर न्हू, खंय वयतली गोरवांक खंय बांदतली. अंयच्या हप्त्याक येयले मोडल्या जाल्यार खंय गोरवांक बांदतली. सरकाराक मागता आनी कितें. सरकारा कडेन तीच मागता तुमी? कितले प्रयत्न केले सांगून सगळें आयकात. आयज गोठ्या आमच्या तुमी सांगा तशी आमची गोठ्या वर्सां जाल्ली आहे की आमी तेन्ना जावकूच नासले. म्हाका आतां 30 वर्सां जाली. हांवें आतां जाला थंयसून. गोठो आमचो पणज्यान बांदलेलो तेन्नाचो गोठो. सो आतां कितलीशींच वर्सां जालीं आमी हांगा रावता. आमी धनगर समाज आमचो. आनी आतां आमचो म्हाज्या स्किमी पंचांनी एका हें केला न्हू की गरिबांक घरां दिवपाचें म्हणून. ती आतां कोणाक गरिबाक घरां ताका घरां बांदून दिता. जर आमची आतां बांदलेली अशी घरां उडयता जाल्यार आमी करपाक येयली. आनी मेन प्रश्न म्हणल्यार ती आतां डेमोलिश जर गेलो न्हू समज जाल्यार गोरवांचो मेन प्रश्न ते वयतली खंय. तांकां आमी दवरपाचें आमी आनी जागा बीन कांय ना तसो. आनी कांय जागा ना. बट हे आतां जेन्ना हे मोडपाक येतले तेन्ना तुमी कितें करतले? खंय दवरतले या विकतले, कितें जातलें? आतां तुमी केला कितें? तांकां काय विकतलो म्हणल्यार डायरेक्ट कोण घेवं शकना गाडी. दाबार खंयचे आसत मागीर डेमोलिश जाल्यार ते अशीच म्हाका हांगा दिल्ली डिस्ट्रिक्ट. मागीर हेजे फुडें कितें करतले? तुमकां जागो जाय खंय तरी? जागे काय म्हटल्यार आतां आमी लेटर प्रमाण सावंतपूर आमी लेटर दिल्ले की आमकां हेल्प करचें म्हणून.
चंद्रकांत शेटे सराकू आमी रिक्वेस्ट केलेली आमकां ही जागा दिवपाची ही गोरवां खातीर कित्याक इतलीं वर्सां आसा गोट्या खातीर. मोठ्या खातीर. सो हे तुजे दीत जाल्यार तुमकां खंय ना खंय बरो व्हडलो हेल्प जातलो. आनी तुमचे कडेन अशें पुर्वजां कडल्यान तुमचे हे आहा तेन्ना कितें कागदपत्र बित्र कागदपत्र असले तांकां पयलीं शिकलेले बीन कोण नासले न्हू, तांकां कांय कळत नासलें, फक्त गोरवांनी आनी बोकडांनी व्हरपाक तसल्यांक काय कळत नासलें. कोणाकूय अजून बीन आमचे हुंदर समाजाचे आमचे घरांतले तांकां काय कळत नासलें, शिकलेले कोण नासलेच न्ही. मागीर तुमीच एकटे शिकलेले आसता आतां इतले फुडें. हांव म्हणजे शिकलो असो. हां, ओके. तुमचें नांव कितें म्हटलें? म्हाजें नारायण ताते. नारायण ताटे. खबर पयलीं कोठो एक आसा आतां लाकेऱ्या, सो तेचेर डिमोलिशन ऑर्डर येयल्या म्युन्सिपाल्टीची आनी तांचो पारंपारीक बिजनस. एक आमदार ह्या नात्यान तुमच्या व्यक्त्याने कॉन्टेक्ट केल्लो, कितें उलप जालें तुमच्या? ही जेन्ना म्हाका ऑर्डर घेवन आयली, म्हणजे हे ऑर्डर घेवनूच आयले, ती जी पार्टी नारायण ताटे म्हणून ते लाकेरचे तांचो जो गोरवांचो धंदो आसा, तेन्ना तो ऑर्डर कशी आसता, डेफिनेटली म्युन्सिपाल्टीच्या सुवोन पास केला, हियरींग दोनी सायडीक आयकोन केला, म्हणजे कितें फॅक्ट आसा तो म्हणजे टॅक्निकलिटी हांव नको. म्हजें एकूच म्हणणें आशिल्लें की ऑन ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंड ते इतकी वर्सां धंदो करता, तर कम्युनिटीन तांकां कन्सिडर करचें. सेकंड ऑप्शन तो ओनराक कितें हाडलें, तूं कम्युनिटीक अप्रोच कर. ओके, आतां इट इज ऑर्डर येयला म्हणजे इट इज प्रूव्ड की इल्लिगली तो एनक्रोच करता, की बाबा ही तुमची जागाच आपणान जो मार्केट सर्कल रेट सरकाराचो आसा त्या रेटी प्रमाणे हांव जागाच घेता आनी आपणाक परमनंट तुमी क्लियर करा म्हणून सांगपाचें. आनी कम्युनिटी ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंडान हें करपाचें, कितें म्हणजे अंडरस्टँड करून घेवपाचें. सेकंड ऑप्शन रावला की ही हॅज टू गो टू द हायर कोर्ट आनी चॅलेंज करची पडटली, कित्याक ताच्या म्हणण्या प्रमाणे तो खूब वर्सां आसा, पिढयांनी आसा थंय आनी करता अशें त्याच्या म्हणण्या प्रमाणे. एक्झॅक्ट फॅक्ट आसा तो हांव नको, प्रोबेबली हो फॅक्ट आमचो जो चीफ ऑफिसर आसा ज्यांनी ही ऑर्डर पास केला ही मागीर ताका खबर आसतलें हो फॅक्ट. पण म्हजें इतलेंच म्हणणें, कोणी पोटा खातीर त्या खातीर करता, ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंड समजून कम्युनिटीन कन्सिडर करची अशी म्हजी अपेक्षा आसा. हांव कम्युनिटीक कॉन्टॅक्ट जेन्ना आयलो तेन्ना अप्रोच केला, आय कूड नॉट कॉन्टॅक्ट, पण हांव डेफिनेटली कम्युनिटीक कॉन्टॅक्ट करतलो हांकां घेवन आनी जाता तितले मेडिटेट करून इश्यू सॉर्ट आउट करपाक प्रयत्न आसतलो म्हजो. ताच्या भितर पॉझिटिव्ह आसा. गोठो हे सांबाळपाक इजी काम न्हू. तशेंच आमी पळयत जाल्यार खंय ना खंय सरकार म्हणटा पशुपालन करूंक जाय, सगळ्या कडेन वेवसाय आमी गोंयांतसून वाडोवंक जाय, गोंयभर हे दिता. तशेंच गोंय न्हू, आपले भारताचेय हे आसा, देशभर सगळ्या कडेन आमकां हें दिसता की खंय ना खंय पशुपालन हें करूंक जाय आनी आपलो वेवसायाचेर हें करूंक जाय. तशेंच स्वयंपूर्ण गोवा अशें म्हणटा जाल्यार हो एक लायव्हलीहुडाचो प्रश्न भायर सरलेलो आसा. जर आमी पळयत जाल्यार हे आतां आनीक 4-5 दिसांनी मोडपाची कोर्टाची ऑर्डर येयलेली आसा. हे वयतले खंय, हेंचो प्रश्न आसा, हे लाटे फॅमिलीचो प्रश्न आसा, खंय वयतले, कित्याक जगपाचो प्रश्न आहा तेंचेर. ते म्हणटा सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता, सरकारा कडेन विनंती करता की तेंचो खंय ना खंय वेवसाय कसो, हे खंय ना खंय तेंची वेवसाय करचे. तशें पळयत जाल्यार लोकल MLA तेकाय तेंच्यांनी सांगलेलें आसा, डॉक्टर प्रमोद सावंताक हेकाय तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. आतां पळोवया, कोण ना कोण येता म्हूण सांगता, बट आजुनी हांगासर कोणूच येवंक ना. सो अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7.